भाऊ मोगाच्यानो दैवी कुलरेतीर मंदिर आराम जावन आतां 16 वर्सां जातात. ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर आयतारा दीस दाबाजीक मिसाच्या बलिदानाद्वारे दैवी कुलरेतीर मंदिराचो वार्षिक दीस आमी समारंभ केल्या. ह्या वर्सा कोरोना व्हायरस कर्गा वरवीं तुमकां वैयक्तीक रितीन दैवी कुलरेतीर मंदिर मुल्की हांगासर येवंक जायना. देखून मोगाच्यानो आमी तुमकां उलो दिता. ह्या सप्टेंबराच्या 20 आनी 6 तारखेतावन तुमी आमचे संगी मेळोन एक रेतेर करूं आनी रेतेरेचो विशय जावन आसतलो येवकरिस्त. येवकरिस्ताचो महत्व आनी येवकरिस्ताची श्रेश्ठता हाचे विशयांत भावार्थाची गूढ सतां हांगासर रेतेरे मुखांतर तुमच्या मुखार आमी दवरतल्या. हर एका दिसा सकाळीं 6:30 वरां तावन 7:30 वरां पर्यंत दायजी वर्ल्ड टीव्हीचेर, डिवायन वर्ल्ड टीव्हीचेर आनी यूट्यूब चॅनल डिवायन कॉल सेंटर मुल्की ह्या मुखांतर आमी तुमचे लागीं पावतल्या. हर एका दिसा सकाळीं तुमी येदोळस पळोवन आसात, आमच्या सांगाता मेळोन आसात. अर्दे वर आराधन आनी अर्दे वर मिसाचें बलिदान तेंच हांगासर आसतलें. अर्दे वर आराधना वेळार थंयसर आमी 15 मिनटांची विशेश शिकोवण आमी दितल्या येवकरिस्ताच्या विविध विशयांचेर. आनी ताज्या उपरांत मिसाचें बलिदान तुमी ह्या आराधनांत वांटो घेवचो. टी व्ही मुखांतर पळोवन वा युट्यूबांत केदाळाय तुमी पळयत सकाळीं 5 वरां तावन त्या दिसा ह्या उपरांतल्या दिसांनी तुमी पळोवयेत आनी ह्या द्वारे रेतेरींत वांटो घेवचो. 1 वर मात्र आमी तुमचे सांगाता आसतल्या. उरलेलो वेळ सगळो दीस तुमचो वावर करनासतनाच तुमी सकाळीं आयकल्ल्यो या तुमी फावट आसल्या वेळार आयकल्ल्यो पळयल्यो संगती तुमी मरिये मायेमरी काळजांत जगोवन दवरून नियाळ करची आनी आमच्या सांगाता मेळोन रेतेर करची. सप्टेंबराच्या 20 आनी 6 तारखेतावन ऑक्टोबराच्या 3 तारखे पर्यंत 4 तारखेर ऑक्टोबराच्या दाबाजीक वार्षिक परब दैवी कुलरेतीर मंदिराची. आमी तुमकां वैयक्तीक रितीन हांगासर येवंक स्वागत दिवंक जायना. तरी मोगाच्यान आमी खंयसर आसल्यार सांगाता मेळोन सोमयातय येवकरिस्ताच्या मोगांत येवकरिस्तातय पातयणेंत वाडत आमी वसया. तुमकां समजता. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी आराधनाक तयारी करता आसतना हो दीस आमी देवाक भेटोवया. प्रत्येक रितीन हो सकाळचो वेळ आमी देवा सांगाता करसूंक आज आमकांच आमी हांगासर आसा केला आनी ह्या वेळार प्रत्येक तरान जेजूक आमच्या मदें आमी आपोवया आनी जेजूचें आराधन करूंक आमी आमकांच तयार करया. आमी आतां दिंबी घालया आनी जेजूक आमच्या मदें आमी ह्या वेळार येवकार दिवया. दैवी गायना मुखांत गीत संको L15 पेज 163. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता धनिया. तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुझो मोग करता तुका अर्गां दिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया.
सुमी ह्या वेळा आमच्या मध्ये आसा ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमकां तो पळोवंक आश येता ह्या सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट लावया सुमयाक आमी आमच्या काळजांत तावन अर्गां दिवया आनी ताचें आराधन आमी करया आराधन हांव करता सुमिया सरपडून वंदिता धनिया आराधन हांव करता सुमिया सरपडून वंदिता धनिया आराधन हांव करता सरपडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता आराधन हांव करता सरपडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 तुझी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता धनिया तुझी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता धनिया तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता तुझी स्तुती गाता तुका महिमा दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 सुमयाचे आराधन एसा करूंक आमी हांगासर सांगता जमल्या पवित्र पुस्तक म्हणटा एक दीस सुमयाच्या आंगणांत करसुल्लो 1000 दीस भायर करसूच्या की सडीत उरतो
आज आमचो दीस आमी जेजू सांगाता करसूंक आज ह्या सक्रामेंता मुखार आमी हजर आसा सोमी जेजू आमकां सर्वांक ताचे जशें आपयता मोगान तो स्वागत करता हर एक दीस हर एक रात ती सोम्याची जावन आसा जे कितें आमच्या जिवितांत आमचें म्हणलें आसा तें सर्व देवान दिल्लें जावन आसा ह्या संवसारांत आसलेली हर एक जिवी जेजू मुखार सरपडूं आनी दिंब्यां पडूं हो दीस आमी देवाक भेटयता आसतना आमच्या मुखार आसलेल्या जेजूक आमी पळोवया जेजूचें आराधन आमी ह्या वेळा करता आसतना आमी एकलींच न्ही बगारे सगळ्या संवसाराचो लोक सांगात जावन जेजूचें आराधन आमी करता सोम्या जेजू ह्या वेळार आमी तुका आमचे मदें स्वागत करता तुका आमचो सोमी म्हणून आमी मानता सोम्या तूंच आमचो सोडवणदार जावन आसाय आमकां सर्वांक तुवें बापाची वळख करून दिलाय सोम्या ह्या वेळार तूं आमचे मदें आसतना सोम्या तुवेंच सांगली उतरां आमी उडास करता खंय दोग या तेग म्हज्या नांवी सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हूण तुवें सांगलाय सोम्या ह्या तुज्या उतरांचेर भरवोसो दवर न्हू तूं आमच्या मदगांत खरोच हजर आसाय म्हणून आमी पात येता सोम्या ह्या वेळार तुका आमी अर्घां दिता हें जिवीत तुवें आमकां दिल्ल्याक बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्ल्याक देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारीं धाडलो आनी ह्या पुतांनी आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार आपलें जिवीत ताणें बलिदान जावन भेटयलें आमी पातकी आसुनी आमची पातकां ताणें पळोवंक नात बगर आमकां सर्वांक सोडवण लाभोवच्याक ताणें ताचेंच जिवीत बलिदान जावन भेटयलें ताच्या कुडीचें अखरेचें रगत रक्ताचो तेंबो सयत ताणें ताच्या खातीर दवरिनासतना आमच्या पातकां खातीर ताणें वावरलो सोम्या ह्या वेळार हे तुज्या उरत्या सॅक्रिफायसा खातीर आमी अर्घां दिता आमी पातकी तरी सोम्या तुवें आमचो मोग केलाय आमचें तें उणेंपण आसा तरी सोम्या तुजें तें आमी संपूर्ण जाता सोम्या ह्या वेळार आमी तुका अर्घां दिता तुवें केल्या सर उपकारांक आमी तुका दिन वाचता हो उपकार आमच्या काळजांत तावन सोम्या ह्या वेळार ह्या गिता द्वारे आमी व्यक्त करता H33 पेज 89 ह्या सोर मेळोया एक जावन गावया जेजूचें मधुर नांव सूर मेळोया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव या सूर मेळोया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव सोबीत नाव पोवीत नाव जेजू ते तुझे नाव सोबीत नाव पोवीत नाव जेजू ते तुझे नाव
सोबीत नाव पवित नाव जेजू ते तुझे नाव या सूर मेळूया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव मौनान जाऊ जेजू ते तुझे नाव काळजान जाऊ मौनान जाऊ जेजू ते तुझे नाव काळजान जाऊ मौनान जाऊ जेजू ते तुझे नाव या सूर मेळूया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव सुखान जाऊ दुखान जाऊ उबारता हांव तुझे नाव सुखान जाऊ दुखान जाऊ उबारता हांव तुझे नाव सुखान जाऊ दुखान जाऊ उबारता जेजू तुझे नाव या सूर मेळूया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव एका श्वासान उद्गारता हांव तुझे नाव एका श्वासान उद्गारता हांव तुझे नाव एका श्वासान उद्गारता जेजू तुझे नाव या सूर मेळूया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव जेजूचे मधुर नाव सगळ्यांनी गावन गाव गाजोन दी तुझे नाव सगळ्यांनी गावन गाव गाजोन दी तुझे नाव सगळ्यांनी गावन गाव गाजोन दी तुझे नाव या सूर मेळूया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाव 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 जेजूचे मधुर नाव
जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. आज एक सवाल आमी आमच्या काळजांत जेजू लागीं सारया. सुमयान तूं आमकां कोण जावन आसाय? तुमच्या जिवितांत कोण जावन आसाय? ह्या आमच्या जिवितांत तुजो पात्र कितें जावन आसा? जेन्ना जो बप्तिस्तान जेजूक पवित्र स्नान दिलें, सर्ग उक्तो जालो आनी देवाचो ताळो थंयसर आयकलो. उमसो मोगाचो पूत हाका तुमी आयका. आनी असो जेजू आपले मिसांव काम करता आसतना जायते फावटी शिसां सांगता ताणें जायतो वावर केलो. आनी थोडो लोक जेजूक एक अजाप करचो मनीस म्हणून चिंतून त्या जेजू फाटल्यान कांय अजाप घडात गी म्हणून व्यथे आसलो. शिस सगळे हो एकलो ओर्तो मनीस जातलो म्हणून चिंतून तसो पाटलाव करताले. पूण जेजूच्या काळजांत एकच आसलें, जो मनीस ताका देव म्हूण मानता तेन्ना ओर्तो आनंद ताच्या काळजांत भोगतालो. आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी जेजू लागीं अजापां सोदून आयल्या, बरी भलायकी जोडूंक आयल्या. थोडे फावटी आमच्यो गरजो तिरसूंक आमी जेजू लागीं मागल्या. जेन्ना आमचे गरजो तिरसले आमी जेजूक विसरून गेल्या. हे सर्व जेजू आमच्या तावन आसना. जो मनीस जेजूक देवाचो पूत म्हण मानता आनी खऱ्या काळजांत जावं बरो उपकार मेळोवन दी, जावं बरो बरी भलायकी आसूं दी या ना आसूं दी, मागले मेळोवन दी या मेळनासतना जावं दी, तरी आमच्या काळजांत जर तर जेजूक आमी देव म्हूण मानता, देवाचो एकलोच पूत म्हूण मानता, तर सर्व आशिर्वादां देव आमचेर घालतलो. आज प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी देवाक समर्पीत आसतना जे आमच्या जिवितांत घडलां ते सर्व आमी जेजूक भेटोवया. आमचें काळीज आज जेजू आशेता. जशें जायत्यांक जेजून बरें केलें, आज आमचें काळीज जेजू बरें करूं मागया. जायतीं जाणां कश्टान आसात ह्या दिसांनी, जावं बरो जायत्या जाणांक कामां नात, बरी भलायकी ना, आस्पत्रे वचोंक भिरांत लागता. कितें जावं, म्हजें मुखलें जिवीत कितें जातलें? हें सगळें आज आकांत आमच्या काळजान आसतना आमी प्रत्येक तरान आमचो भावार्थ ह्या जेजूचेर आमी भेटोवया. ह्या संवसारांत आमकां बचाव करचें दुसरें कितेंच ना, बघा जेजूचें नांव मात्र आसा. जो मनीस जेजूच्या नांवाचेर आपलो भरवोसो आनी भावार्थ कंसयता, तो मनीस केन्नाय ह्या संवसारांत निर्फळ जावचो ना. आज आमच्या जिवितांत असो भावार्थ आमी जेजूच्या नांवाचेर कंसोवया. जशें हर एक संगत ह्या संवसारांत देवान जेजू मारिफात आमकां पाठयल्या, आज ह्या जेजूचें नांव आमी वाखाणया आनी तशेंच त्या नांवाक आमी मान बगोवया. किसंको E9 पेज 51. जेजू म्हज्या देवा, म्हज्या राया, म्हज्या जिवा आनी म्हज्या सर्वा. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा.
आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचे उतार जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा खंयसर वचूं हांव सोदून खरो मैपास तूं इश्ट म्हजो सोमिया तुजो मोग म्हजो उस्वास जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा खंयसर वचूं हांव सोदून बरी भलायकी तूंच वयज म्हजो सोमिया गूण कर म्हाका वेगी जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा खंयसर वचूं हांव सोदून खरें जिवीत तूंच जिवानी जीवनपण म्हाका पाय सर्गाक शाबी जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी मागता मेरी सल्डना म्हणल्या भयणी खातीर जी भयण कश्टांत उळवळून आसा ह्या वेळा तिका कॅन्सर जावन आसा आनी जिविता मदें आनी मरणा मदें झुजोन आसा ह्या वेळा प्रत्येक तरान तेच्या खातीर मागया आनी जेजूची ती कृपा आनी तशेंच बेसांव आनी बरी भलायकी जेजू तिका दिवं दी म्हणून प्रत्येक तरान मागया आनी तशेंच आमच्यो गरजो आमी जेजूक भेटोवया आनी जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी दिंबी घालया आनी आमकांच आमी तयार करया.
दैवी कुलरेतीर मंदिर आराम जावन आतां 16 वर्सां जातात. ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर आयतारा दीस दाबाजीक मिसाच्या बलिदानाद्वारे दैवी कुलरेतीर मंदिराचो वार्षिक दीस आमी समारंभ केल्या. ह्या वर्सा कोरोना व्हायरस कर्गा वरवीं तुमकां वैयक्तीक रितीन दैवी कुलरेतीर मंदिर मुल्की हांगासर येवंक जायना. देखून मोगाच्यान आमी तुमकां उलो दिता. ह्या सप्टेंबराच्या 20 आनी 6 तारखेतावन तुमी आमचे संगी मेळोन एक रेतेर करूं आनी रेतेरेचो विशय जावन आसतलो येवकरिस्त. येवकरिस्ताचो महत्व आनी येवकरिस्ताची श्रेश्ठता हाचे विशयांत भावार्थाची गूढ सतां हांगासर रेतेरे मुखांतर तुमच्या मुखार आमी दवरतल्या. हर एका दिसा सकाळीं 6:30 वरां तावन 7:30 वरां पर्यंत दायजी वर्ल्ड टीव्हीचेर, डिवायन वर्ल्ड टीव्हीचेर आनी यूट्यूब चॅनल डिवायन कॉल सेंटर मुल्की ह्या मुखांतर आमी तुमचे लागीं पावतल्या. हर एका दिसा सकाळीं तुमी येदोळस पळोवन आसात, आमच्या सांगाता मेळोन आसात. अर्दे वर आराधन आनी अर्दे वर मिसाचें बलिदान तेंच हांगासर आसतलें. अर्दे वर आराधना वेळार थंयसर आमी 15 मिनटांची विशेश शिकोवण आमी दितल्या येवकरिस्ताच्या विविध विशयांचेर. आनी ताज्या उपरांत मिसाचें बलिदान तुमी ह्या आराधनांत वांटो घेवचो. टी व्ही मुखांतर पळोवन वा युट्यूबांत केदाळाय तुमी पळयत सकाळीं 5 वरां तावन त्या दिसा ह्या उपरांतल्या दिसांनी तुमी पळोवयेत आनी ह्या द्वारे रेतेरींत वांटो घेवचो. 1 वर मात्र आमी तुमच्या सांगाता आसतल्या. उरलेलो वेळ सगळो दीस तुमचो वावर करनासतनाच तुमी सकाळीं आयकल्ल्यो या तुमी फावट आसल्या वेळार आयकल्ल्यो पळयल्यो संगती तुमी मरी काळजांत जगोवन दवरून नियाळ करचें आनी आमच्या सांगाता मेळोन रेतेर करची. सप्टेंबराच्या 20 आनी 6 तारखेतावन ऑक्टोबराच्या 3 तारखे पर्यंत 4 तारखेर ऑक्टोबराच्या दाबाजीक वार्षिक परब दैवी कुलरेतीर मंदिराची. आमी तुमकां वैयक्तीक रितीन हांगासर येवंक स्वागत दिवंक जायना. तरी मोगाच्यान आमी खंयसर आसल्यार सांगाता मेळोन सोमयातय येवकरिस्ताच्या मोगांत येवकरिस्तातय पातयणेंत वाडत आमी वसया. तुमकां समजता. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आज 25वो सद्या काळाचो शुक्रार जावन आसा. ह्या मिसाच्या बलिदानाची त्या समा हांव वाचून सांगता. जल्म दिवस आचरशीत आनी देवा गर्गान होकलाप दिता. क्रिस्तीन योकीम फेर्नांडीस, मारगांव, गोवा, 70 आनी 8 वर्सांचो. 78th बर्थडे वेरोनिका कोयेल्लो, ताणे, मुंबय. जल्म दिवस एल्डन डॅरल फेर्नांडीस, कारवार. जल्म दिवस ग्लिडा डिसिल्वा, बँगलोर. जल्म दिवस नॅन्सी नोरोना, मीरा रोड. देवा कर्गानी होकलाप दितात. जेजूच्या पोपयत काळजाक लीना कार्डोजा, मुंबय. सांत आंतोनीच्या मनाक मीस दितात. बीना रेबेल्लो, कारगार. देवातावन मेळिल्ल्या सर आशिर्वादां बसत देवा कर्गान दितात. ऑल्विन, एमिल्डा, अश्विता अँड ॲड्रिन बरेटो, स्कॉटलँड. दुसरें भुरगें फोव केल्ल्या पासून अर्गानी होकलाप दितात. डॉमिनिक सिक्वेरा आनी कुटाम. सांत आंतोनीच्या मनाक मीस दितात. ऑस्वाल्ड रोड्रिगस, मँगलोर. सांत आंतोनीच्या मनाक मीस दितात. फ्रीता मिरांडा, मँगलोर. प्रशांत आनी पपेत फेर्नांडीस, दहीसर, मुंबय. देवा कर्गान दितात. देवान तांकां दिल्ल्या सर आशिर्वादां बसत आपल्या त्यासां बसत मीस दितात. बरी भलायकी मेळचे खातीर. गीता कुलकर्णी, पोवाय. आतां सरलेल्या आत्म्या बसत मिसां. देवादीन झेवियर डिसिल्वा, वासय. पुलगत्रिंदी आत्म्या बसत मीस दिता. सिल्विया डिकोस्टा, कुवेट. देवादीन फ्रांसीस ओलिवेरा, सस्तान. देवादीन फादर प्रॉक्ष आनी डॉक्टर ह्युफर मीस दिता. क्रिस्टीन डिसोजा, अंधेरी, मुंबय. देवादीन जॉर्ज मतायस, किनिगोळी. देवादीन डॉल्फी वाज, मँगलोर. देवादीन फॅबियाना फेर्नांडीस, धारवाड. देवादीन लॉरेन्स डिसोजा आनी क्रिस्टीन मतायस, मुडबेळे. देवादीन मौरिस डिसोजा, बँगलोर. आनी देवादीन ॲलिस मार्टीस, मुंबय. देवादीन हेनरी पिंटो आनी देवादीन बेंजामिन लोबो. देवादीन जेकब लोबो, कुलशेखर. देवादीन डॉक्टर सिस्टर लिलियान सिक्वेरा, बेतनी सिस्टर. देवादीन रोमियो फुटाडो. देवादीन अँटनी कोयल्लो, सुरातकाल. कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगड्या बसत मीस दितात. फ्लॉरिन कोयल्लो, सुरातकाल. देवादीन डायगो पास्कॉल फुटाडो आनी मारिया जोसेफिना फुटाडो, गोवा. देवादीन पेट्रिसिया
डिसोजा ताणे मरणाचो 4थो वार्षिक दीस देवादीन पेट्रिसिया डिसोजाचो, देवादीन जॉर्ज डिक्रूज गोवा, देवादीन लुसी आनी देवादीन काश्मीर मिनेजस, देवादीन फेलिक्स डिसोजा विजय बाजपे ह्या त्या समा सांगता आमची सर त्या समा ह्या भोव पवित्र वेदीचेर 2 हेमिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी भेटोवच्या खातीर आमी उबे रावया आनी प्रवेश गीत गावया. Sumyak Dinvasuyam Kant A41 page 34. Sumyache Jeva Arga Balida Sarginche Povita Dita Samadha Sumyache Sumyak dinwastana kurpen surami wartaw Taka wakantana atmik hindat ek wartaw Magun घेवया ताचे पोवीस सर्गीचे बेसाव जोडून चाकाय ती जावया ताचे ताम सालवासा सोमयाचे जेवण अर्गा बलिदान सर्गीचे पोवितकान दिता समाधान सोमयाचे मरण जीविताकार पुनर् जीवन पोन बरवशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो ते आमिसाच्या पवित्र बलिदानाक फावते पुरे तयार जावच्या खातीर आमी केली सर पातकां आणि सुकी वळखण घेवन देवा लागचे आणि एकामेका लागचे बॉक्साने आमी मागया. काळजांतान दूख धरतेल्यांक बॉक्साने दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकुतकर. सम्या काकुतकर तो पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकुतकर आमच्या खातीर विनाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय सोम्या काकुतकर. सम्या काकुतकर सपोदेदा देव आमची काकुत करूं आणि आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा पवित्र समर्थीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून ससनाच्या जिविताक पावोंक आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप. हर एका वस्तूक एक काळ आसा. आकाशा पोंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जल्मूंक, एक वेळ मरूंक, एक वेळ रोवूंक, एक वेळ रोयलेले हुमटून काडूंक, एक वेळ जीवशी मारूंक, एक वेळ बरो करूंक, एक वेळ मोडूंक, एक वेळ बांदूंक, एक वेळ रोडूंक, एक वेळ हासूंक, एक वेळ रुदान करूंक, एक वेळ नासूंक, एक वेळ फातर भायर उडोवंक,
एक वेळ ते एकठांय करूंक, एक वेळ वेंगूंक, एक वेळ वेंगी नासता रावूंक, एक वेळ सोदूंक, एक वेळ सांडूंक, एक वेळ सांबाळूंक, एक वेळ भायर उडोवंक, एक वेळ पिंजूंक, एक वेळ शिवूंक, एक वेळ ओगी रावोंक, एक वेळ उलोवंक, एक वेळ मोग करूंक, एक वेळ द्वेष करूंक, एक वेळ झुजूंक, एक वेळ शांतीन जियोंक. वावराड्याक आपल्या वावरा वरवीं कितें फायदो? मनशांनी परिश्रमान करचे खातीर देवान तांकां दिल्ल्या कामा विशीं हांवें नियाळ केलो. ताणें सगळ्यो वस्तू तांच्या काळा पुरतो केल्यात. त्या भायर ताणें तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. तरी अरंभतावन शेवट पर्यान देवान केलां तें आटापूंक मनशाच्यान जायना. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. श्लोक. म्हजें खडाप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. म्हजें खडाप जावन आसलो देव सदैव जावं. सदैव जावं देव म्हजें खडाप. तो म्हजो मोग, म्हजें कोटें, म्हजें भद्रस्थान, म्हजो रक्षक, म्हजें ढाल, म्हजो आसरो. श्लोक. म्हजें खडाप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. मनीस कोण सर्वेस्परा तुवें ताचो उगडास करच्याक? विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्याक? मनीस म्हळ्यार फकत स्वास, ताचो जीव सवळे परी कांयच न्हय. श्लोक. म्हजें खडाप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. मनशा पोतू हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी आपलो जीव समेत तांच्या सोडवणे पासत दिवंक आयला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. आवस्वर 9:18 वळी तावन 22 वळ पर्यंत. एक फावटी जेसू होरे विंगड मागणे करत आसतना शिस ताचे संगता आसले आनी ताणें तांकां सवाल केलें, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा? शिसांनी जाप दिली, थोडे तूं स्नान दातार जुवांव म्हणटात, आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर पुर्विल्ल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवन जाला म्हणटात. जेजून तांचे लागीं विचारलें, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पेद्रून जाप दिली, तूं देवाचो क्रिस्त. ह्या संगती विशांत तांणी कोणाकच सांगी न्हय म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. उपरांत तो म्हणालो, मनशा पुतान जायतें सोसूंक आसा. मातबाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मनशाच्या जिवनांत दुसरे दुसरे हंत असतात आनी त्या हंता प्रमाणे त्या वेळा प्रमाणे तें काम आनी तो संभ्रम करूंक आसा. बालशाक बावतिस्म जाल्यार, भुरग्यांक कुमगार आनी तरणाट्यांक काजार, त्या वेळाक तें काम आनी तो संभ्रम. तशेंच मनशान आपल्या करणेक आपापल्या वेळाक राखूंक आसा. भुरग्यांक खेळ, तरणाट्यांक इश्ट आनी म्हाताऱ्यांक बेत त्या काळाक तांकां सांगात दितात. देखून वेळ आमच्या जिवनांत एक महत्वाचो पात्र घेता. वेळ घडी अत्यंत अवश्य आमच्या जिवनांत
जर तर वेळ सुकण वचत तर तसलो वेळ परत्यान आमकां मेळचो ना तेंच सांगता आयचे पयल्या वसाप वेळ अत्यंत म्हत्वाचो हर एका संगतीक एक वेळ आसा आनी त्या वेळा प्रमाणे ती करणी तो संभ्रम आनी तो वावर एक बरो वेळ विंसून जेजू आपल्या शिसा लागीं 2 सवालां विचारता लोक म्हाका कितें म्हणटात आनी लोकांची अभिप्राय जेजू विशयांत दुसरेच कित्याक जेजू विशयान सारकी अभिप्राय तांकां ना ताणें दुसऱ्या तावन आयकल्लें तांणी उसारलें पण दुसरें वैयक्तीक सवाल पूण तुमी म्हज्या विशयान कितें सांगतात आनी पेद्रू सारकी जाप दिता तूं देवाचो क्रिस्त पण पयल्या सुवातेर आमी इल्लें आलोचन करून पळोवया नियाळ करून पळोवया जेजू ही 2 सवालां ताच्या शिसा लागीं कित्याक विचारता जेजू ह्या संवसारांत येतना एक मिसांव हाडून आयिल्लो देवाची खुशी ह्या संवसारांत जारी करून ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी देवाच्या मोगाचो उजो ताणें पेटयल्लो हो पेटोवनूच आसलो आनी हो अखेर पर्यंत पेटोवंक आसलो आनी ताचें मिसांव सामच्या थोड्या म्हयन्या पयलें ताणें करचें तें मिसांव आनी ताणें संपूर्ण करूंक आसचें तें मिसांव ताच्या शिसांक कितलें समजलां म्हूण जाणा जावच्या खातीर हें सवाल तो विचारता कित्याक थोड्याच म्हयने उपरांत घडचें तें महान घडीत जेजून वळवळ्याच्या आनी कळवळ्यांचें मरण मरचें कुर्सार मरचें आनी त्या मुखांतर आमचें सोडवण करचें दृश्य ताच्या मतीक येतना म्हज्याच पाटलावदारांक आपोस्तलांक ह्या विशयांत कितली समजणी आसा म्हूण समजोवच्या खातीर ही 2 सवालां विचारता देखून हो वेळ जावन आसा जेजूच्या जिवनांत एक अत्यंत म्हत्वाचो वेळ कित्याक ताच्या मिसांवाक ताणें तांकां तयार करूंक आसा देखून म्हज्या विशयांत ते कितले जाणा आसात म्हूण ताका जाणा जावंक जाय आसलें देखून हें सवाल तांचे कडेन तो विचारता आनी पेद्रू जाप दिता तूं देवाचो क्रिस्त सारकी जाप पूण ताचें चिंतप सारकें न्हय कित्याक उपरांत जेजू ताच्याच कश्टा विशयांत मरणा विशयांत सांगता आसतना पेद्रू ताका बोगलेक आपोवन व्हरता आनी सांगता अशें तुजें तें घडना जावं दी तुका कश्ट कित्याक कश्ट नासतना आमचें सोडवण तूं कर कित्याक पेद्रू जुदेवांच्या शास्त्रां प्रकार जियेल्लो जुदेवांच्या उपदेशा प्रकार जियेल्लो देखून जुदेवांनी चिंतुल्लें वय सोडवणदार येता पूण तो एक पॉलिटिकल मेसाया म्हळ्यार आमी आतां रोमाच्या अधीन आसाव आनी हो जेजू क्रिस्त येवचो सोडवणदार आमकां रोमाच्या अधीनत्यान आमकां सुटका दिवन आमचें एक स्वतंत्र राज्य बांदतलो म्हणून तसलें चिंतप जावन आसलें पेद्रूचें आनी हांगासर जेजू कश्ट आनी मरणा विशयांत उलयता तशें नाका जेजू एक सलिसायाची वाट तूं विंस तशें नाका जेजू कितें म्हणटा म्हज्या सरचिल्लो पयस सर सयतना तूं म्हज्या वाटेक एक अडकळ म्हळ्यार तसलें मिसांव म्हजें न्हय म्हजें मिसांव पॉलिटिकल मेसाया न्हय हांव आयिल्लो कश्ट सोसून दगदनी सोसून देवाची जारी ह्या संवसारांत जारी करून त्या मुखांतर मरणा मुखांतर हांवें संवसाराची सोडवण करूंक देखूनच जेजू सांगता लुकाच्या अध्यायांत 9 अध्याय 23 वळींत अशें सांगता कोणीय म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या पाटल्यान येवं म्हजो पाटलाव करी जाय तर हें सकट तुवें करी जाय हें पेद्रूक त्या समजना पेद्रूक उपरांत समजता जेजूच्या जिवनपणा उपरांत 3 सवालां 3 फावटी जेजू विचारता पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय गी तेन्ना पेद्रू जाप दिता वय सोम्या हांव तुजो मोग करता पेद्रूक त्या दाळा समजता तें उपरांत पवित्र आत्मा ताचेर आयिल्ल्या वेळार सगळो तो धैर्यान भरता जेजूच्या मिसांव ताका कळीत जाता जेजू विशयान तो कळीत जाता धैर्यान भायर वेता आनी कुर्साक वेंग मागता आनी जेजू खातीर ताचो जीव समेत तो दिता आनी तो जावन आसा जेजू पेद्रूक ताचे खातीर जीव दिवंक तयार आसो पेद्रू उपरांत अशें जेजूक तो समजता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो
ही जेजून उसारली उतरां कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता तो ताकाच इन्कार करून दी आनी म्हज्या पाटल्यान ताचो कुरीस घेवन येवं दी ती उतरां पेद्रूक आनी ताच्या शिसांक मात्र सांगिल्ली न्ही आमकां हर एकल्या क्रिस्ती बावार्थ्याक ते सांगली ती उतरां जेजू आमकां सांगता तूं म्हजो पाटलाव करताय तर तुकाच इन्कार कर तुजो कुरीस दिसान दीस व्होवन म्हजे संगी ये आनी अशें केल्ल्यान म्हज्या भावानो आनी भयणीनो आमी जेजूचो पाटलाव करता जेजूक जाणा जाता आनी जेजू आमच्या जिवनांत कितें म्हणून समजता आनी आमच्या उतरांत आमच्या काळजांत उमाळून येवचे उतरांच जेजू हांव तुजें तें जियेता तुजेच पासून रस लाय म्हाका मेळच्या की एक दीस सरगार तुका जेजू हांव तुजें तें जियेता आमेन. देने उंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिने किरकोळ हे आमचे ओपून दिता वास तुका सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकांच तुका सर्वेस्परा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी केपेसच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भवार्थान सतमानता तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळो असो कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी ससनाच्या देवा सव काळी आनी सव ते आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोसलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या समया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पोवी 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 दरबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरणचो शुभेच्छा आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सस्नीक खराचे हें रगत, पदकाचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पासत, ते वारावतेले हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थसो गोठ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेचे काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरें एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मागांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोसो दवरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे सगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मुरये देवाचे माये सांगाती, सांजू तुज्या पोती सांगाती, भगवंत दोन दुतांनी सवकाळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताणेंच शिकयलेल्या प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवच्या नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दम दिता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुप्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत सेवंक आमी येता त्या जगत्यान केस्तांनी दिसा तुजे काकून. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी.
सुमया तुवें मित्रंचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. शारोन का गुलाम है तू मेरा मसीहा, तू मुझे जल देता जिससे मैं तृप्त हो जाता. शारों का गुलाम है तू मेरा मसीहा, तू मुझे जल देता जिससे मैं तृप्त हो जाता. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रमेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोसो हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरोच जर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें तावन केदीकच हांवें जेजू तुजें तावन केदींकच हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय. आमचे असत काय लागून परतून परतून आमी पडता तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फळ आमच्या जिणेच्या सालींत आमी बोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट तेल्या पासत मागणे. सर पोदेदारांनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रचनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडीचें कर. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगती मेटां काडीचें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन्यात क्रिस्ताचे शांतान आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. दैवी गायना बुकांत H12 पेज 78. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया. गाऊन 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 आमी नाचुया. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया. गाऊन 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 आमी नाचुया. हालेलुया आमेन हालेलुया. हालेलुया आमेन हालेलुया. हालेलुया आमेन हालेलुया. हालेलुया आमेन हालेलुया. ये जेजू तूं आमचे मोदे. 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 जेजू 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 म्हणून आमी गावुया.